Hello my YouTube family, welcome back to our channel Fernandes Family in UK. कशी आहे तुम सगळी? सजमत तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. सो गोंय कित चलता? पावस वत ही गरमी जाता अजून गरमी स्टार्ट हा आणि आयज तुमकां सगळे हॅपी फिश म्हणटा आणि हॅपी मदर्स डे. आणि आता हांव वॉल्स्टरान इस्कला पावून येयलो हा कित्याक आयज म्हणजे गेले त्या विकांतल्यान स्टार्ट जालोलें बट हांव तेशें आहलो न्हू गोंया तो असो करून आहलो म्हणटरी आयज पावोवपा गेलो ताका हांव आनी म्हाका म्हणपा लागलो तूं पावोवपा येता काय म्हूण. हांवें म्हळें हय हांव येता कित्याक फस्ट दीस आसा न्हू ताका लागून. आनी हांवें पयर हिंगसोन येयन सायबिणी टेबल न्हेसयल्लें चोय सो येन पयलें तें काम केलें आनी मातशें बिजी उरलें सारकें. दाखयता तुमकां ह्या फाटी हांवें ती सायबीण काडूं ना सो लास्ट टायम हांवें ती दवरलो आहलो न्हू सो हांवें ती काडूं ना कित्याक ह्या फाटी हांवें हाडला दुसरी सायबीण. ही हाडलां मारगांवसून आनी ह्योय बीन हांवें गेल्यो मारगांवूच. चोय आनी ही सायबीण म्हाका मारगांवसून कित्याक हाडपा पडली हांव सांगता तुमकां. आनी हो चोय वॉल्टर वचोन आहा गेम खेळटा आनी हो चोय स्कायलर चोय ताका स्कायलर म्हणल्यार कितकोन कित कोत्ता तो. गुड मॉर्निंग म्हणून मरे. हाय फॅमिली को नहीं कितने आए गो चोय ताका गुड मॉर्निंग कर. हाय फैमिली को से यू सेइंग हाय फैमिली से फर्स्ट मेक आई हैव फैमिली मोड. That's not enough, huh? सकाळ उठलो तो हांव बाबा चाव करताना ना ब्रेकफास्ट आनी आपूण येत खंय म्हणल्यार बाबान म्हणलें आपूण इस्कला वयता म्हूण आपूण बीन येता म्हणपालो इस्कला. मागीर ताणें सांगलें ताका आपूण तूं नॉट बिग इनफ म्हूण इस्कला वचपाक. सो आपणें हूंय तिती थिंग पावय म्हूण सांगता तो. तिती वयता खंय आय डोंट लायक दीस हावस खंय आय लायक तिती हावस खंय म्हाका न्हेसलें तें चोयलें आनी हांवें म्हळें दाडा पावयता म्हूण सांगलें कामां वयता तेदो ना ना हय तूं रीच कर खंय कित्याक हांव न्हेसलो आहलो न्हू बाबा पावपा वचपाक ताका लागून. आनी स्कायलनान म्हण तूं ब्रेकफास्ट केला तामुल्लो हाय ब्रेकफास्ट करपाची चोयता वळटा कितें सांगता कितें करपाक तें. आनी हांव चोयता गेमी पडलो हा आयज सावन ड्युटी स्टार्ट तेगेली कामाची. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स कशें आहाय सगळीं? सजमतां सगळीं बरी आहाय मू आनी तें हातवण आपणो कॅमेरा धरून हात दुखता मू आपणाक आनी सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट वेलंकन सायबिणीचें सगळ्यांक तुमकां बेडसावन बरोवन वेलंकन सायबीण आनी आमकांय बी ओके. वेलंकनी वचपा आहलो आमी बट पावोनाय वेलंकनी वचपा आहलो ती कित्याक सांगलो न्हू तुमकां टिकेट बी काडलेली फ्लायटा टिकेट काडली हिंगसोनू काडली वचपाक आनी येत्यान मागीर ट्रेनी मेळ्ळी सो ट्रेनीची काडली बट लास्ट मोमेंटा मागीर कॅन्सील जालो प्लॅन आनी वचों पावलो न्हय. आनी बाबागे केंस मारपा आहलो न्हू सो फ्लोसीन मागीर बाबागे फर्स्ट केंसां कातूर लायली ती मागीर काडली आनी केंस काडून मागीर ताणें बेलंकीन सायडीन बॉल दवरले सो तेगे मातशें नाथींग आहा ती आनी हांव तुमकां चोय तो फोटो घालता तेंगे सायबिणीचो सो त्या सायबिणीन बॉल दवरली ताणें कातून तेगे थोडे केंस फस्टूच वयचे पयलें आनी मागीर आमी माल्यातींग वचून कातरले ओके. आनी हय आयजसून कामां ड्युटी स्टार्ट फर्स्ट डे ऑफ वर्क आनी मागीर हाल परतून ऑफ हाल अपॉयंटमेंट आहा म्हाका दोतोरा गेलो सो हाल दोतोरा थिंगा एक दीस काम हाल परतून ऑफ. आनी सायबीण न्हेसयली खेळणें फ्लोसीन येवन मागीर 2 दीस मातशें टायर्ड जालें सारकी टायर्डनसान गेलें सारकें परतून बेजार येता कामा वचपाक सो मातशें रिलॅक्स जाल्लो न्हू गोंया. आनी आमी चाये बसलाय ना चाय एक केलाय एक सँडवीच चोय चोय स्कायलर चोय ताका लूक चोय गेलो
हवय हवय व्हडले डिमांड खाता वाईट जाय ताका सगळे गो हाय फॅमिली कोण ना गो बाबा आनी आमी च्या पिता येता आनी मागीर मेळटा तुमकां कित्याक आयज म्हाका अपॉयंटमेंट आहा सो मी गेलो दोना सो वॉल्टर वयता कामान मागीर तशें मागीर हांवूय बीन भायर सरतलें चयता बाबा कितें करपा जातलें बाबा घेवन वचों पडटा काय ना जाल्यार तें म्हगे फ्रेंड आहा ताका विचारता आहात जाल्यार तेजे बरें दवरतलें ना जाल्यार हांव ताका घेवन वयतलें बाबाक ओके सो आतां हांव च्या पिता आनी मागीर मेळटा सो आमगे च्या बीन पीन जालें आनी च्या बीन पीन वॉल्टर गेलो उठलोलो चार्जिंगा लावपा फोन स्कायलान कितें सांग ताका तूं हूंय कामां वचपाचो बाबा हूंय स्कूल गेला आनी वयचे पयलीं आपणा हूंय ती प्लेस सोड हूंय मामा डॉक्टर प्लेस वयता न्हू गाय हूंय तो आतां ताका रुजवात कोत्ता आपणा ती प्लेस सोड म्हूण हूंय असो जाय रे तुका तिती प्लेस कॉल तिती मारे टू पिक यू अप चल फोन कर ती फोन कर आनी सांग रोया म्हूण सांग चल गे तिती फोन कर चल गे फोन तू फोन कर नाल्या चल तू फोन करू कम टू पिक मी अप रेड गे कार उजो गे फोन गे चल कॉल कर चल दाडा फोन कोन दी म्हूण सांग चल कॉल कर आनी दी रे ताका आनी वॉल्टर तेगे भयणी फोन कोत्ता ती आहाय काय आमी खबर ना कित्याक तेंगे थिंग सांजे माहिती मिस जातलोलें सो टायमूय खबर ना कितले जालो तो थिंगा मिसा गेलाय काय घराको आहाय ती आनी वॉल्टरान फोन केला चोया रिसीव कोताय जाल्यार गे Pause कर दो pause कर ये आमच्या सांग मेदीन सांग सांग मारे उडी घालतच आहे Take me. You didn't take me. टेल दिया You didn't take me. You want to come again? Yeah. You was telling me that you like UK. Mama, tell me you can. Mama told you. You was telling that you like UK. No, you not telling me. Watch out. Look here. Look here. What? There's you can't see Tutu. No. No, that you like There's UK. Tutu. London you like. Titi look. Tell Mare. You didn't take me. Come to kids. Ah, you thinking about Mama? Red car. Red car take me. Red Taro. Yeah. Will come to take you with red car. Yeah. Enjoy. And your mommy. I'm done. Done? What done? No talking. They're not gonna come out to take you. I'm done talking. Done? They're not gonna come. I'm done. Oh, okay. Only. सो मातशें उलयता तेंकोडे आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी हांवें जेवणां केलोलें पुलाव केलो हांवें चिकना कोडी केलोली आनी सलाड केल्लें आनी चिकन फ्राय केल्लें आनी गोंयसोल्यान न्हू निरपोणूच दिलो मगे माशनान सो तो फ्राय केलो आनी थोडो भाजता हांव वचय आनी हांव दोतोरागेर येयलें आनी बाबाकूय बीन कलेक्ट केलें ते मगे फ्रेंडागेर सावन आनी सांगता म्हणल्यार हांव वयता दोन्ना म्हाका ना मगे सबस्क्रायबर मेळ्ळी ती म्हाका ओय न्हू जालें दिसता म्हाका ती म्हाका जाप करपा मागीर येयली म्हाका जाप करपा बरें दिसलें सो तें म्हाका नांव सांगलें की तो नांव सांगलोलें आनी ती ना हिंगा आमगेलें लॉसन रोड रावताय आनी हांवें तेंगे तेन्ना मगे फोटो काडलो असो फोटो काडटा म्हणपा लागली हांवें ओके सो हांवें बीन तेंगेलो फोटो काडलो आनी सिटींत भायर हांवें आतां व्हिडियो करपा तर ना हांवें ना फोटो घेयलो सो कितें जालें तेंगेली बस येयली आनी
मुगेली बस येयली सो दोनी एकू टायमार बस येयलो सो म्हाका तें व्हिडिओ करपा तें हेजेर फोटवाचेर क्लिक केलो सो तो फोटो येयलो सो हांव फोटो तो थिंग शेअर करता तुमकां सो बरें दिसलें म्हाका की कोण मुगे सबस्क्रायबर येवन म्हाका अशें करून जाप कोत्ताय म्हूण थँक्यू तुमकां सो मच बट खरें हांव मुगे मातशें मेमरी मातशें हें आहा की कोणें म्हाका नांव सांगलें जाल्यार म्हाका ना सोंपेपणी ना उगडास उरना ओके सॉरी पूण हांवें तांकां सांगलोलें म्हाका तर नांव उगडास ना जाल्यार म्हाका फॉरगिव कोराय म्हूण हांव ओके सो मात मातशें भितर सरलाय म्हणटकीर हांव मातशें बाबा तांकां कितें खावयता मागीर मेळटा तुमकां आनी हांवें बाबा तांकां बीन सगलें खावयलें बीन आनी म्हाका ना आतां सायडीनी फूल घालपा जाय सकाळचो हांवें घालूंकू ना कित्याक सकाळचो हांव भायर सरोंकू नासलोलें कित्याक वळटा आयज कामां आहलो न्हू सो ताका लागून कित्याक पयर हांवें येयले त्या दिसान हांवें ते ना फूल घायलोली सो हांवें ना ते घायलोली सो ती बावलाय सारकी आतां ते येयलें चेंज कोत्ता कित्याक येत्या दोन हांव दोतोरागेर सावन येत्या दोन वाटेर लिडल आहलोलें सो लिडलांसून हांवें हाडलीं फुलां सो हांव ना हेंच आतां पोतून गार्लंड कोत्ता आनी हांव ते ना आख्खो म्हयनोभर हांव ते सकयलूच दवरतलें हांव ते आयज जालें म्हूण हांव ते वयर काडून दवरपा ना स्कायलान हेळटा आपणागे गाडी घेवन आनी ते हांव वयर दवरपा ना कित्याक म्हाका सारकी ते नॉयनाय बीन करूं मेळनाय सो ताका लागून हांवें चिंतलें की हांव ते वयर दवरपा ना म्हूण सो एंड ऑफ मंथ म्हणजे म्हयनो जालो म्हणटकीर हांव ते वयर दवरतलें ओके सो हांव तेतून म्हणल्यार तेका हिंगा सकयलूच दवरतलें आनी सेकेंड थिंग म्हणल्यार आमना वेलंकिनी वचपा आहलोलें सो आनी ती वेलंकिनीचो हांव ती सायबीण हाडपा आहलोलें सो मातशें प्रॉब्लम जालें आनी आमी वेलंकिनी वचों पावोनाय आनी इवन हांव मुगे बाबागे केंस लेगीत थिंगा कातरपा आहलोलें सो कितें जालें बाबागे येयलें हांवें मागलोलें सो बाबा ना एक्जिमा जाताली बट म्हाका पयलीं खबर नासलें ती एक्जिमा म्हूण सो तेगे आंग फुट्टालें सो म्हज्या तेगे तें चोवूंक जायनासलें हांवें सायबिणीको मागलोलें मुगे चेड्यागे सगलें आंगा येतें उणी कोर म्हूण नाच कोर म्हूण सो हांव तुजे बरें तेगे पांयां बरें हांव तेगे तेका आख्खें म्हणजे तेगे केंस तुका भेटयतो म्हूण सो ताका लागून हांवें तेगे केंस कातरून दिले नासलोलें सन आनी हांव मी हिंग वयता तेदोना म्हणजे वेलंकिनी वयता तेदोना हांव तेगे कातरतो म्हूण आहलोलें बट कितें प्रॉब्लम जालें आनी हांव वचोंक पावोनाय टिकेट बी सगली बूक केलोली वॉल्टरान सो वयता दोन फ्लायटान वचपा आहलोली आनी येता दोन ट्रेनीन वचपा आहलें वॉल्टरान सांगला आसतलो तुमकां सकाळीं सो सगलें सेट आहलोलें वचपाचें बट वचों पावनाय घोडे मोतीकूच जालें की सायबिणीगे नाहलो आसतलें आमकां आपोणे ते बरें बट वयतलीं आमी जात नेक्स्ट टायम केदोन पावताय तेदोन वयतलीं ओके सो ताका लागून ही सायबिण मारगांवसून घेयली सो मारगांवसून पूण जेन्ना हांव ते सांगलो आहा जेन्ना हांव ते बरें पांयां बरें येता तेदोन हांव ते पांयां पासून ते म्हणजे थिंगसून वेलंकिनीसून हांव वतलें केदोन पावताय ते बरें सो ह्या पाटी वचपा आहलोली सगळीं गेलो न्हू बराबर वचों पावोनाय ताका लागून आनी आतां म्हाका मातशें सगळें रेडी करून घेता बरें दिसना अशें लायक सो हें सगळें पयलें रेडी करून घेता आनी मागीर तुमकां सारको लास्टाक तेचो लूक दाखयता तुमकां हांवें चेंज केलो आतां आनी न्हू मुगे सायबिणी जालें रेडी करून फूल बीन कोन्न जालीं दाखयता तुमकां आनी हांवें चोय मोगरी हाडलो हाय थिंग ते येल्लो शॉप आहा न्हू तुमकां हांवें दाखयलो चोय थिंग तांबडी भाजी बीन मेळचोय थिंगेचो मोगरी मेळटाय सो हांव ना त्यो आतां घेवन येयला हेचो तेंगे थिंगसून आनी आतां हांव वेलंकिनी घालतलें आनी तुमकां हांव दाखयता वेलंकिनी हांवें न्यू गार्लंड केला त्यो मोगरी हाडलो हाय न्हू त्यो घालता आनी हेचें मुगेलीं फूल बीन घालन जालीं हेचें आनी आतां आमी कोत्तलीं तेर्स सो वचपा म्हळ्यार तेर्स करून काडया
आनी आनी स्कायलनान ते लायटी चोय हाडलोय मारगांवसून बरें दिसताय बॅटरीच्यो ओके आनी दुसरें म्हणल्यार पयर फ्लायटा येता तेन्ना हें हाडलोलें तांकां गिफ्ट मेळ्ळोलें सो तें तुमकां हांव दाखयतां सो हें येता तेन्ना तांकां मेळ्ळोलें ना हे वयता तो मेळ्ळें न्हू रे बाबा आनी धाडाचे बॅगा आहाय ते हाडटा थिंग आहा बॅग बडो लागलोलो ओपन करुया म्हूण कितें मेळटा चोया म्हूण सो चोया कितें मेळटा तांकां गिफ्ट आनी हेचो हेंय बीन वयता तो मेळ्ळोलीं चोय 2 मेळ्ळोलीं वयता तो ना आनी चोय 2 मेळ्ळोलीं वयता तेन्ना आनी येता 2 मेळ्ळो आहाय सो एक येता तेन्ना एक ओपन केलें थिंगाच तितूंतलें चोय सामान सो बरें टॉयज हें उरताय तितून ड्रॉईंग करपाचें क्राफ्ट सो ही चोय ही येता तो मेळ्ळी सो ओपन करून चोया चोय रे यो ऑलस्टर सो ओपन करून चोया ओपन करून चोया तांकां कितें मेळ्ळें तें तितून सो तेंगे हेंय बीन बरी आहाय कतराचेर म्हणटा फॅसिलिटी बरी आहाय सो एर इंडियाचे तितली उरनाय बॅग बरें आहा चोय मिनी बॅग आनी तितून आहा जायतें सामान आहा चोय सो एक बॅग तितून मेळ्ळाय सॉक्स कलर आहाय चोय आनी हें घोडपा दिसता म्हाका सो हें चोय घोडपा आनी हें कितें turn each handle one at the time to move the screen okay so okay it's a ingia so mama yeah Papa my color so the screen moves jata Papa mine mama okay so next open kon chaya kite haate itoko hey so yeah you can also open this so itoko been same hai activities hai tenge ito so same color okay that's right sticker the stickers आहे Papa माइनक्राफ्टाचे आहे पझल्स फाटल्यानचे पझल्स आहे तेचेर सो एक आहे ती पझल्स मागीर कलर करपाचे असे स्पॉट द डिफरंट हे करपाचे खंयची डिफरन्स आहे ते करपाचे मागीर आहा एन्जॉयंट करपाचें चोय सो हें सॉल फ्लायटा लायक तांकां एक्टिविटीज लायक मातशें बिजी दवरपा लागोन सो बरें आहा हें चोय लास्ट आहा चोय you have to draw the ड्रॉ करपा यूज दीस द गायड एज द ड्रॉ करपाचें सो तेका हें करपाचें सो बरी आहा एक्टिविटीज ओके सो नेक्स्ट बीन सेम आसतलें हितूकूय बीन सेम आसतलें सो ह्यो आहलो तांकां फ्लायटा मेळ्ळो गिफ्टा सो आतां तेगेन ते खेळटले आनी कलर करतले न्हू रे ओके आनी आमात मागीर हें सगळें जाग्यार घालता आनी आम करूं वयता तेच करून बीन जाल म्हणटरी मागीर हालीं इस्कॉल न्हू सो ऑल्सो वयतलो न्हिदो जेन बीन हाय ते म्हळ्यार वॉल्टर येतलो
आनी हांव मुगे ना व्हिडिओ हिंगा एंड कोता सपोज तर तुमकां मुगे आयज मुगे व्हिडिओ लायक जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चॅनल ओके सो टिल देन टेक केयर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ मोग आसती